I think life is concerned, I am very good. God is given in big health. I am always praying for the Almighty God. Only God can know how many years I can stay and when I want to go. Okay? So God is given me good health because the blessing of the God and the people's blessing also there. Many people's given me call and say 400, 500 till last night I am getting a calls. But the problem is what happened, I am the people's man. I am the people's man and people are with me. Always. Without people I cannot stay. I think now politics is a problem. जेन्ना संवसारान मरे जेजू जे एक आवय बाबायगे भुरगे धाडटा जावं तो चेडो चेडूं पळ जातलो पुंयपातलो केद जातलो वयतलो तें आनी जेजू हाती आनी ते प्रमाणे म्हगे काय पॉलिटिक्सा इंट्रस्ट आसना आनी आय एम नॉट अ पॉलिटिशियन माय फॅमिलीन कोण पॉलिटिशियन आसना बट सडनली म्हाका एक एम सदांच पयलोसून कोणाकच गरीब लोकांक हेल्प करपाचें सोशल काम करपाचें ही आमी आशिल्ली जेन्ना आमी कोंकणी टायमाचेर जेन्ना हांव तारवटी पॉलिटिशनान जेन्ना कोंकणी आनी मराठी लागून जवळ पडे तेन्ना हांव तारवटी व्हरप पूण हांवें म्हगे लायफ काबार केली सारकी कित्याक म्हाका जाय आसली गोंयकारांक रावपाक सो मराठी आमी तेन्ना केलें जाल्यार गोंया महाराष्ट्रान गेल्लें सो ते टायमाचेर जें पळय हांवें पळय कितें केलां म्हगेलो बूक येतलो ते बुकाचेर तो बूक आसपाक जाय तुमी कोंकणी बूक बरयलें आनी हांवें तरी कितें केलें त्या बुकाचेर तरी एकूय तुका मिस्टेक तरी बरयलें जाल्यार फोटो बरयलें जाल्यार तो बूक दिवपाक एक फुटबॉल पळय म्हणटा म्हगे लोगो पळय तेजेर बाजार तो लोगो घेवन तरी हांव इंग्लंडाक गेल्यार म्हाका आवडटा संवसाराक आवडटा म्हाका माय लोगो इज गॉन एवरीवेर आनी हांवें म्हाका दिसता हांवें ट्रॉफी आनी खंयची जिखनासून दवरना आय लिव मी थर्ड टायम हांवें संतोश ट्रॉफी म्हणाका संतोष हेजे आमगे दुरान कप म्हणाका दुरान कप म्हाका चार पाट तरी हांवें हांवें शिल्ड म्हणटा हांवें हाडला हिंगा गोवा आनी कोण हाडला सो हांवें सगल्यो ट्रॉफी उबाल्या सो मुगेलें कित्याक म्हाका दिसता आख्खे इंडियेचे आनी फॉरेन परे हांवें प्लेयर खेळून गेले आनी गोंयचे प्लेयर खेळ्ळे म्हाका ते आनी कोत ना आनी हांवें पळय एक प्लेयर हाडलो न्हू ओडापाव केली म्हणटा तो आनी प्लेयर आनी म्हाका दिसना इंडिया कोणें हाड मानी येयल इज अ वर्ल्ड कप प्लेयर तो करुणांदी 88 इयर्सान कितें बसता म्हाका 85 इयर्सान कितें बसता तो करुणांदी कळ्ळें हांव तरी सांग स्ट्रॉंग आहा मरे म्हाका इलेक्शनाक बसपाक जाय हांव भोंवता धांवता चल मरे आमी तरी भोंवता जाल्यार आमकां इलेक्शनाक बसपाक जाय लोकांक जाय जाल्यार बसपाक न्हू लोकांक नाका जाल्यार बसपाना म्हणजे चर्चील अजून पासून रिटायर्ड जावंक ना म्हणटात वाय वॉन्ट टू बी रिटायर्ड पॉलिटिशियन रिटायर्ड करना जायना जेन्ना तेका जायना तेन्ना रिटायर जाता तुमी चीफ मिनिस्टर एक पाट पॉलिटिक्सान भितर सरलो न्हू ते पॉलिटिक्स सोडूंक जायना म्हणटा सारकें म्हाका पॉलिटिक्सा वयलो इंट्रस्ट आसना म्हाका पॉलिटिक्सान सारको म्हगेलो गुरू म्हळ्यार आतां एक्स डॉक्टर विली आज लेट डॉक्टर विली आनीक आज तो सोडून गेलो संवसार पूण तेणें म्हाका हाडलो तूं तुजें आतां पॉलिटिक्सान येवपाचें एक हें आहा जाल्यार फुडें परतून CM जावपाचो एक हें आहा तुका हजर पासून स्वप्न आहा चोय आमी घरान कोण केन्ना CM जालो ना आमी घरान कोण पॉलिटिशियन जालो ना आमगे बापूय आहलो तो काब पुलिशेंत पुर्तुगेज टायमाचेर आमी कोण पॉलिटिशियन आसना पूण जेन्ना एक सोशल काम केलो म्हाका पॉलिटिक्सान घातलो जेन्ना सोशल काम केलें पॉलिटिक्सान घातलो म्हाका दोतोर विलीन घातलो आनी पॉलिटिक्सान एक पाट पळ म्हणटकच मरे ते पॉलिटिक्स सोडूंक जायना म्हणटा सारकें आहा सो आयज जर तर म्हाका तरी बरी ताकद आहा अजून आनी तरी लोकांक जाय जाल्यार पॉलिटिक्सान बदलतलो जाय जाणा ते फिलॉसॉफी जाता जाय जाणा ते इवन बाणालेंतूच न्हू आगे गोंया म्हाका जाय म्हणटा कित्याक तेन्ना हांव एसेंब्ली आसतना आमी कितें पळय कितें केलां जाल्यार लोकांक खबर आहा आमचे टायमाची एसेंब्ली दुसरी आतां टायमाची एसेंब्ली दुसरी आमचे कित्याक तेन्ना आमी भितर सोले
जेन्ना आमचें काम कितें आहा न्हू तें आमी ती सारकें कॅसीट जोरोबीक जावं पासून बेश्टे उलय येयले तें नासलें आमगेलें आमी तें काम जावं पासून जोरोबी दितोय जे बाणाल्यांत जो हांवें पळय डेव्हलपमेंट केलो आनी नाविल्यांत तो डेव्हलपमेंट तुका डिफिकल्ट इतलो डेव्हलपमेंट म्हाका सांग ह्या 3 वर्सांनी पळय 5 वर्सांनी कितें जालां कांय जालें ना हांवें जें कितें केलां तें तूं आतां हारेबांद येयला हारेबांद बारेबांद कितलो डेव्हलप केलो तुका खबर आहा कितें केलां तें सो म्हगेलो प्रॉब्लेम कितें तेन्ना आज लोक म्हणटा तूं जाय लोक जाय लोकां जाय जाल्यार येतलो न्हू आज कितें जाता मरे वी आर आमी म्हणटा तें कितें वी आर द हें वारो वादो लोक म्हणटा वारो उगडा तर जो वार पळय वयता त्या वाटेन लोक आसता समजला न्हू सो लोकांचो केन्ना गुन्यांव करपाक जायना मुगे बाळालकार हांव केन्ना गुन्यांव करपाक ना बाळालकारान म्हाका सदां सांबाळ्ळा बाळालकारांनी म्हाका सदां निवडून घाला आनी बाळालकाराचो म्हज्या आनी केन्ना इस्तोर घालपाक ना ते भायर नावेलीच्या लोकांचे म्हणजे इस्तोर घालपाक ना कित्याक हांव बाणायला जेन्ना बसला इतले वतान हाडला पयलो MLA पयलो CM जावन गेलो जेन्ना आज तरी हिस्ट्री तरी काडली जाय तूं तुका हाल्यां तुगे भुरग्यांक हिस्ट्री येयली फर्स्ट केल्ली चीफ मिनिस्टर म्हणल्यार चर्चिल लालिमाम येतलो मुच हाडले आनी मागीर कोण जालें तें मागीर करया पूण चर्चिल लालिमाम येतलो सो पूण चर्चिल बाब आतां एसेंब्लीचे मागीर जालें पूण तेच्या पयलीं ZP इलेक्शन येतलें तुमचो कॅन्डिडेट कोण आसतलो हांव जिल्ला परिशद हेपाट पळोवपाचो ना लास्ट टायम हांव जिल्ला परिशद पडले देखून म्हाका इलेक्शनाक पळोव जिल्ला परिशदाक पळोवना जिल्ला परिशद पळयात ते घेवची म्हाका कितें पण गेलो जिल्ला परिशद लोक मुगेलो हांव लोकालो लोकांक चर्चिल जाय आनी चर्चिला लोक जाय दिस इज माय स्लोगन